जय हिंद, माझे नाव दीपक गडेकर म्हापशेच्यान। आता तुमकां आमी एक न्यू इश्यू हाडला हो सिंगम आसा पळय, सिंगम बिचोले तेजी एरियेतलो इश्यू, जेणे करून तुमकां कळटलें की हो इश्यू करता आनी मागीर सेटलमेंट कशें कितें करता पळय ते। अशेंच फाटीं एक चिऱ्याची खणीचेर तेणी धाड घातली आनी व्हडलो इश्यू केलो, आमी रेड मारली म्हणून तेंच्यांनी, आनी फोटो बिटो घातलेले, ते तुमकां दाखयता फोटो। आनी तेजे कुशीकूच आतां इल्लीगल सगळ्या खाणी चालूच आहा। दिसा धवळ्या बिचोले नारव्या म्हणटा पळय थंयसर एक एरिया आसा पळय, 2,89,800 स्क्वेअर मिटर एरिया, लुईस डायसाची एरिया ती, सर्वे नंबर हेजो 148/0। आनी आमी जेन्ना थंयसर गेले थंयसर तेन्ना आमी ड्रोन हे करून व्हिडिओ काडलो, व्हिडिओ वयसून धाडलो आनी सारको व्हिडिओ कॅप्चर केलो। आनी सांजचो येवन मागीर तो व्हिडिओ आमी PI दिनेश गडेकर आसा पळय तेका आमी मोबायलाचेर धाडलो आनी तेका सांगलें हेजेर एक्शन घे म्हणून। आनी तेका सांगलें दुसरे दिसा सोमार सकाळी कंप्लेंट दिता म्हण तुका। आनी दुसरे दिसा आमी कंप्लेनूय दिली तेका, 15 तारखेक कंप्लेनूय दिल्या आनी तेजी इनवर्ट कॉपी तुमकां दाखयता। ही इनवर्ट कॉपी तेजी। आनी डेप्युटी कलेक्टराक आमी सोमारा दितले आनी मायन डिपार्टमेंटाक सोमारा दितले कळ्ळें। आनी हे सगळे डिटेल घातल्या तेजेर, तेका वॉट्सॅपाचेर मोबायलाचेर मेसेज धाडल्या म्हणून सांगला। व्हिडिओ तेका ऑलरेडी धाडला हांवें, ड्रोन फुटेज कशी कितें मायनींग एक्टिविटीज चालू आसा पळय ती हेजेर इल्लीगल। आनी हांकां कांयच म्हाका कळना हे कित्याक अशें ओपनली दवरतात ते। दिसा धवळ्या मायनींग चालू आहा थंयसर आनी सगळे गुणे काडून काडून खाण सारकी सकयल गेलेले आहा, खोल घातलेले आहा सगळ्यो। तेका लागून आमकां हेजेर पुरो डावट आसा की हे सगळे सेटींग करून हप्ता घेवनूच हे मायनींग चालू दवरल्या कळ्ळें। आनी आमकां हेजेर डावट आसात की हो असो वयता थंयसर अशेंच इश्यू करता, पयलीं गाजे बाजे वाजयतात आनी मागीर तांकां सगळ्यांक भंय घालता आनी मागीर तो आपले कडेन आपयता सगळ्यांक आनी मागीर ते भिवन मागीर तेका ते दक्षिणा दितात कळ्ळें। आतां ही दक्षिणा घेवनूच ही मायनींग चालू आसा, नाल्यार ती एरियेचो बीट PC कितें करता, ते एरियेचो इंचार्ज कितें करता, PI कितें करता, हे कोणाच्या आशिर्वादान ही मायनींग चलता सांग पळया। आतां ही पळया तुमी, ही मायनींग पळय रोडाक तेकोनूच आनी ओपनली चालू आहा। बिचोले नारव्या म्हणटा पळय थंयसर पळया ड्रोन फुटेज, JCB चालू आहा थंयसर आनी गुणे बीन भरतात थंयसर। कितें चल्लां हें पळया आतां तुमी। दिसा धवळ्या नारव्या विलेजीन बिचोले लुईस डायसाची प्रॉपर्टी, तो ओनर एक्सपायर जाला, तेजी बायल पणजे आसता, तांकां कांयच खबर ना, ते कंप्लेनी दिवन दिवन ते थकले तरी एक्शन जायना। आमकां जेन्ना कळ्ळें की अशें अशें मायनींग थंय चालू आसा म्हणून आमी इमिजिएटली थंय गेले सायटीन आनी ड्रोन फुटेज काडली आनी इमिजिएटली PIक धाडले। आतां पळय एक्शन जाता काय ना ती कळ्ळें। हांकां अशेंच एक्सपोज करूंक जाय, त्या शिवाय कांयच हेंचें हें जावचें ना। पळया JCB चलता इवय भितर, JCB चलता दिसा धवळ्या आनी पुलिसांचो फूल आशिर्वाद आसा हेका आनी पयशे घेवनूच पुलीस काम करता। हे हांकां एलावड केला म्हणून आमकां डावट आसा कळ्ळें। नाल्यार जर पुलिसांनी पयशे घेवंक नासले हेजे जाल्यार हांगासर ही मायनींग चालू आसची नासली, जावच शकना। कारण पुलिसांक दक्षिणा दिल्या शिवाय, हप्ते दिल्या शिवाय असली इल्लीगल एक्टिविटीज एलावडूच करिना ते। एक मडक्या सुद्दां गाडो थंयसर लायता जाल्यार तेका म्हयन्यांक पयशे दिवचे पडटा कळ्ळें। तेका लागून हांव चार्ज करता PIचेर, दिनेश गडेकराचेर आनी सिंगमाचेर की हे पयशे घेवनूच ही मायनींग चालू आसा। नाल्यार तुमी मायनींग तुमचे एरियेंतले सगळे बंद करून दाखया, इल्लीगल मायनींग ज्यो चालू आहा ते ओके। आनी हो व्हिडिओ आमचो तुमी जाता तितलो व्हायरल करा आनी थंयसर आनीक अशें इल्लीगल खंय मायनींग बीन चालू आसा जाल्यार आमकां तुमी इन्फॉर्मेशन धाडा, हांकां अशेंच एक्सपोज करया आनी हांकां वाट दाखोवया घरा वचपाची कळ्ळें। हे असले ड्युटी करपाचे लायकीचे ना हे ऑफिसर ओके। जर हिम्मत आहा तेंच्यांनी मायनींग सगळी बंद करपाच्यो आनी तेजेर एक्शन घेवपाची ओके। आनी हो व्हिडिओ आमचो जाता तितलो व्हायरल करा। जय हिंद, जय गोवा।